ही जी परिस्थिती जाल्या पळय हांगासर ह्या बस स्टँडाचेर पळय आनी एकलो मेळ्ळो पळय हांगासर पयलीं ड्रिंकींग वॉटर दवरलेलें आतां हेंचें आतां न्हिदपाक बरें मेळ्ळा हांकां हां पळय हांकां बरें जालें न्हिदपाक बेस्ट जालां सारकें. नमस्कार, आमी आज म्हापसा बस स्टँडार आसा आनी हांगा तुमी मुद्दम पळयत न्ही जाल्यार पाटी पळया. हे ड्रिंकींग फावंटन कम टेलिफोन बूथ म्हणून आशिल्लो हो कन्स्ट्रक्ट आनी डोनेटेड बाय लायन्स क्लब ऑफ म्हापसा लायन P.V. सावंत इन मेमरी ऑफ हिज फादर लेट व्यंकटेश बाप्पा P. सावंत कन्स्ट्रक्टेड बाय स्वाती कन्स्ट्रक्शन्स म्हणून ह्या हांगा ताणी तेन्ना लोकांक खातीर एक सोशल वॉक म्हणून लायन्स क्लबान हे हांगा बांदिल्लें आसा. हो बऱ्या तरेचो तेन्ना बूथ ताणी बांदिल्लो खास करून लोकांक पिवपाक उदक एवेलेबल जावचें आनी दुसरी ताची गजाल आशिल्ली की हांगा टेलिफोन बूथ आशिल्लें. आतां म्हण टेलिफोन बुथाची गरज ना म्हणून हे ताणी डोनेट केल्लें. पूण म्हाका दिसता खंय तरी हे डोनेट ताणी केलां पूण मेंटेनन्साचें गव्हर्मेंटान पळोवंक जाय आशिल्लें. खास करून कदंबा कॉर्पोरेशनान हाज्या मेंटेनन्साचें पळोवंक जाय आशिल्लें. पूण आज जर हाजी हालत पळयत ते अशें एबंडंट जाल्लें अशें वाट लागिल्लें आसा ताजी सारकी हे म्हणटा तशी वायट स्थिती अशी जाल्ली आसा. सगळें कॉन्क्रीट थंय फुटलां, थंय खंयचें गवत आयलां आनी हांगा आज जर पळयत जाल्यार हाजो कांयच उपयोग जायना. हाजो एक्चुअली सदुपयोग करूंक जाय पूण हाजो दुरुपयोग जाता. हांगा पळयत जाल्यार हांगा खुबशे इथे तुमकां बॅग दिसता. हांगा थोडो वेळ पयलीं एक मनीस हांगा न्हिदिल्लो. हांगा खुबशे मनीस न्हिदता, हांगा घाण करता, ते मागीर हांगाच रावतात, हांगाच मुततात. एक्चुअली आमी हांगा उलयता पूण बाब शेखराक नाक धापला आनी हांवें नाक धापला. हांगा अत्यंत घाण येता, दुर्गंधी हांगा पसरलेली आसा कारण हांगा ते टॉयलेटीचें कितें कनेक्शन आसा आनी घाण वास येता हांगा. आनी तातूंत हे जे हांगा रावता कोण पळय अशें हे पडलां अशें वाऱ्यार सोडलां म्हणून ते हांगा मुतता, ते हांगा टॉयलेट करता आसतले. भितर रुमान आमी वचूं ना, त्या रुमान वचा सारकी परिस्थिती आसची ना थंय. ते भयर म्हणजे आतां लॉक मारला म्हणटा आमचो शेखर बाब. हे पळय हांगा ही बायक हांगा हाडून उडयल्या. आमी उलयल्ले तशें हांगा 2 बायकी उडयल्ल्यो, 2 स्कुटरी. बाब शेखर नायक हाणें व्हिडियो करतकच एक व्हेली पूण एक ही हांगाच आसा. हो एक बायकांचो स्क्रॅप यार्ड म्हाका दिसता. बायक उडोवपाक तो 4 व्हिलर आनी हो 2 व्हिलरांचो स्क्रॅप यार्ड गव्हर्मेंटान केल्लो आसा. म्हणून ते हाजें आतां भाडें कदंबा कॉर्पोरेशन घेता काय कोण आमी नकळो. पूण अशा तरेन हे जे दिसता सगळें हांगा हरशीं बरें सुशोभीकरण करपाक शकता. हो आतां बूथ पोन्नालो, हो दवरूंक जाता कित्याक ते बाबडे कोणें तरी इन मेमरी ऑफ बांदला. सो हाजो कितें तरी सदुपयोग कदंबा कॉर्पोरेशनान करूंक जाय. हाजें मेंटेनन्स हातान घेवंक जाय आनी हाका जर ड्रिंकींग वॉटराचें आतां सुद्दां उदकाची गरज सदांच आसता मनशाक. सो ड्रिंकींग वॉटर ते परत सुरू करूंक जाय, बरो फिल्टर बी बसोवन. आनी हे जे बूथ आसा ताजो कितें तरी सदुपयोग करा. कोणाक तरी नाल्यार भाड्याक दिया, कितें तरी शॉप घालूंक अशें कितें तरी करा की ताका बाबा कोणाक तरी भाड्याक दिया आनी ताकाच मागीर तें उदकाचें कनेक्शन ताका चलोवंक सांगा. अशें कितें तरी ताजो सदुपयोग खूब तकलेन जर चिंतलें आनी जर इच्छा शक्ती आसा जाल्यार खूब कितें ह्या बुथाचें करूंक शकता. कारण कोणें बाबड्यान तो सावंत म्हणून ताणें आपल्या बापायच्या मेमरीन बांदला म्हणून म्हाका दिसना की हे उडोवपाची गरज आसा. हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन आनी कदंबा कॉर्पोरेशना कडेन आनी बाब तुयेकार जो कदंबा कॉर्पोरेशनाचो चेअरमन आसा कित्याक ताकाय व्हिडियो हांव टॅग करपाचो आसा आनी हांव तांकां सांगूंक सोदता की हो जो बूथ आसा ताजो सदुपयोग तांणी करचो आनी जी इन लवींग मेमरी ऑफ ताज्या सावंत म्हणून ताज्या बापायची लवींग मेमरी आसा ती तशीच वास्तू दवरची आनी हाजो सदुपयोग करचो ही म्हजी मागणी आसा. हे पळय परिस्थिती कितें ती. हांगा लोक गाडयो पार्क करतात. म्हणजे हांगा लोक गाडयो दवरतात म्हणून आतां गाडयो जर हांगा कोणी चुकोवन हेजे वयर चडयली हेजे पळय हेजे लोकांक कशें भायर सरलेलें आहा तें